देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताचेर विस्वास ठेवता त्या सगळ्यांचो नाश जायना जावच्याक पूण तांकां सासनाचें जिवीत मेळच्याक. कित्याक देवान पुताक संवसारांत धाडला संवसाराचेर कास्तीचें फर्मोण मारूंक न्हय पूण ताचे वरवीं संवसाराचें तारण जावच्याक. जो कोण ताचेर विस्वास ठेवता ताका कास्तीचें फर्मोण ना पूण जो कोण ताचेर विस्वास ठेविना ताचेर कास्तीचें फर्मोण पडलेलें आसा. कित्याक ताणें देवाच्या एकल्याच पुताच्या नांवार भावात धरूंक ना. आनी हो आसा निवाडो. संवसारान उजवाड आयलो पूण मनशांनी उजवाड सोडून काळोखाचो अदीक मोग केलो. कित्याक तांची कर्तुबां नश्टीं आसलीं. जो कोण खोटेपणां करता तो उजवाडाक कंटाळटा आनी आपली कर्तुबां कसलीं ती कळोन येना जावच्याक तो उजवाडाक येना पूण स्वता प्रमाणे चलता तो आपल्यो कन्यो देवा सवें केल्यात म्हूण उगडापी कळोन येवच्याक उजवाडाक येता. बाबण्यानो आख्ख्या पवित्र पुस्तकाचो संक्षेप ह्या जुवाच्या 3राव्या सरान 16वे वळीन आमकां मेळटा. देवान आमचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. आमी ताचेर विस्वास धरूंक जाय. पातकान रावन आमी काळोखान रावचें न्हय पूण पातकांतली भायर सरून आमी उजवाडाक येवया. ह्या जेजूचेर विस्वास ठेवता ताका सासनाचें जिवीत मेळटा. म्हणटच आमकां सगल्यांक सासनाचें जिवीत जाय नाल्यार काळोखांतली पातकांतली भायर सरुया, पातोक सोडून दिवया आनी जेजूचो पाटलाव करुया. ह्या उजवाडाक येवया आनी होच जेजू आमकां सासनाचें जिवीत दितलो, आमकां सासनाच्या दायजांत वांटो दितलो.